म्हजे बरोबर आमचो पावर मिनिस्टर आणि ह्या मतदारसंघाचो आमदार डॉ. सुनील ढवळीकर, आमचो चीफ इंजिनियर अहमद, आमचे जिल्हा पंचायतीचे मेंबर, सरपंच, पंच, PWDचे बाकीचे इंजिनियर्स आणि पत्रकार भाव हो मेन प्रोजेक्ट जो आशिल्लो. त्या प्रोजेक्टाचें नाव 4 लेनिंग ऑफ नॅशनल हायवे 4A NH 748 between kilometer 118 to kilometer 125 balance work. Construction of VDP at KTC bus stand Ponta Goa. PWD division 15 हे काम केलां. नॅशनल हायवे 4A cost of awarded work 72.72 crores. ताजे अंडर हे सब वर्क construction of vehicular underpass at KTC bus stand, channel 125 to 250. Cost of this work is 5.26 crores. And contractor नाव M. Venkataraw Infra Projects Limited. काम एकदम बरें जालां, हायट बरी आहा आनी आज आमी ताजे ह्या हाजे धांवण करता. सांगतलो तो आर्किटेक्ट ह्या कामाचो, ताका सारकें खबर आहा तें कित्या खातीर केलां आनी कितें. नमस्कार. रामदेवाक विनम्र वंदन करता. तुमकां सगळ्यांक नव वर्षाच्यो शुभेच्छा दिता आसतना हो व्हेक्युलर अंडरपास जो आसा तो जवळ जवळ 2 म्हयने पयलीं कंप्लीट जाल्लो आनी तो आमी इनॉग्रेट करूं शकले ना. एक म्हणजे हॉटमिक्स जें आशिल्लें तें पावसा लागून डिले जालें. पावस वाडत गेलो आणि पावसा लागून डिले जाले आणि त्यानंतर हॉटमिक्स जालें आणि जिल्हा पंचायत निवडणूक जाली आणि आम्ही सगळे कोड ऑफ कंडक्टाक गेले. पूण आज हे इतलें आसतना जेन्ना माननीय मंत्री PWD दिगंबर कामत हांचे कडेन हांवें डिस्कस केलें की व्हेक्युलर अंडरपास कंप्लीट जावन सुद्दां आमी तो जर चालू केलो ना लोकांक जाल्यार तें बरोबर न्हय. आनी माननीय मंत्री दिगंबर कामतीचे परमिशन घेवन हो व्हेक्युलर बायपास आमचो चीफ इंजिनियर आनी ताजे सगळे इंजिनियरांक चालू करपाक लायला. आनी जवळ जवळ एका म्हयन्या पयलीं हो व्हेक्युलर बायपास चालू जालो आनी ताजें उद्घाटन न जाल्ल्या कारणान एक खंत आशिल्ली. पंच, सरपंच आनी पब्लीक विचारताले येदो मोठो प्रोजेक्ट करून सुद्दां तें उद्घाटन कित्याक करूं नाका म्हणून. आनी हें उद्घाटन आज करुया फाल्यां करुया अशें करून 15 दिसांनी आज माननीय मंत्री दिगंबर कामत हांच्या हातान जाल्लें आसा. म्हजे बरोबर आमचे नवीन जिल्हा पंचायत सदस्य बाब गणपत जुनेच ते निवडून आयल्या, हायेस्ट पदांनी साऊथ गोवा निवडून आयले. त्यानंतर आमचे रामचंद्र नायक सगळे सही पंचायतीचे सरपंच, पंच, उपसरपंच हांगा आयिल्ले सगळे मान्यवर तांकां शुभेच्छा दिता. कारण हो जो अंडरपास जावचो म्हणून आमचोच माजी सरपंच बाब राजेश नायक, आतां ती सोनिया नायक पंच आसा, ताजो मिस्टर आनी ताजे बरोबर हांगचे चिरपुटे आनी शापूर एरियेचे लोकांनी आंदोलन केल्लें. 3 फावटी आंदोलन केल्लें. कारण आमकां पयलीं जो रस्तो दिल्लो तो आमचे GVM सर्कलाक रावंड मारून बस स्टँडार येवप आनी शहापुरा आनी चिरपुट्या वचप. तुका याद आसतलें पत्रकारांक. आनी पत्रकारांनी भरपूर टिका त्या वेळार सरकाराचेर म्हणजे म्हजेर आनी आमच्या सरकाराचेर केली. पत्रकारांनी ती टिका करता आसतना तांचेच हांव अभिनंदन करता. कारण सकारात्मक टिका आशिल्ली ती आनी सकारात्मक टिका जेन्ना करता ताका योगदान दिवप हें आमचें कर्तव्य आसा. आनी जेन्ना हे काम आमी घेतिल्लें हे खांडेपार ब्रीज 280 कोटीचें काम तातूंतल्यान हें काम जावपाचें. पूण काही कारणां लागून त्या वेळार आर्किओलॉजी डिपार्टमेंटान आमकां जो मदलो भाग आसा थंय स्टे हाडलो आनी त्या खातीर तें काम आमचें उरलें. पूण मागीर जवळ जवळ 80 कोटीचें काम आमच्या हांव नासतना
आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांच्या आदारान तें काम मुखार व्हेलें आनी तें 80 कोटीचें काम आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत ते PWD मंत्री आशिल्ले तांणी हो टेंडर प्रोसेस कंप्लीट करून हें काम खांडेपारच्यान आमच्या GBM सरकार पर्यंत घेतलें आनी ताजें सगळें कंप्लिशन आज जवळ जवळ जाल्लें आसा. हांव मुद्दाम मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करता कारण शेवट सगळ्यांनी हातभार लावन माननीय मंत्री दिगंबर कामत, मुख्यमंत्री आमचे प्रमोद सावंत हांणी हें केल्ल्यान आज हें लोकार्पण जाल्लें आसा. आज अश्योच बऱ्यो गोश्टी आमी हाजे फुडें करतले. जवळ जवळ 700 कोटीचो रोड जो फुडें आमचो जावपाचो आसा तेचें टेंडर जालां आनी जमीन हँडओव्हर करपाची आसा. ऑलरेडी आमी बाणस्तारी ब्रीज पर्यंत टेंडर काडला. 6 लेन ब्रीज आमचो बाणस्तारीचो नवो ब्रीज येता आनी तें कंप्लीट जाल्या नंतर बाणस्तारी टू ओल्ड गोवा परत तेंय टेंडर जालां. तेंय कंप्लीट जाल्या नंतर सगळ्यो गोश्टी स्मूथ जातल्यो आनी काही गोश्टी आमकां स्मूथ जावपा खातीर फुडें काम करचें पडटलें. तेंय काम माननीय मंत्री आमचे दिगंबर कामतीच्या माध्यमांतल्यान आमी फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतलो आनी लोकांक एक वेगळेपण दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. त्या शिवाय काही जी वॉल्तां आसा जाका म्हणटा आमी ब्लॅक स्पॉट धवळी बायपास आनी आमच्या मेन बायपास कुट्टी टू बोरी हे दोनूय बायपासाचे ब्लॅक स्पॉट आसा. ते ब्लॅक स्पॉट मोडोवपा खातीर आमचो प्रयत्न आसतलो. सादारण मार्च 2026 नंतर तेंय काम चालू करपाचो आमचो इरादो आसा आनी हाचें श्रेय हांव घेना. माननीय मुख्यमंत्री आमचो प्रमोद सावंत आनी आमचे चीफ आमचे PWD मिनिस्टर दिगंबर कामत हांकां आसतले. त्या बद्दल तुमकां सगळ्यांनी आमकां सहकार्य करचें अशें मागता. आनी परत एकदां आनी एक काम आसा म्हणजे आतां जे दिलासा ह्या भागांत इनॉग्रेशन आसा त्या कार्यक्रमाक तुमी सगळ्यांनी हजर रावचें अशें नमूद करता आनी सगळे इंजिनियरांचे ज्यांनी हांगा काम केलां तांचे मनपसून अभिनंदन करता, आभार मानता आनी बरें काम करपा खातीर तांणी बऱ्यो गोश्टी समाजात रुळोवच्यो अशें तांचे कडेन मागता. देव बरें करूं. सर बोरी पूल जो आसा तो केन्ना कंप्लीट जावपाचो तो टोटल बोरी पूल? बोरयेचो पूल जो आसा तो सद्या आतां खूब दीस जाले काम चालूच आसा. बेगीन काम पूर्ण जायना. बोरीम ब्रिजाचो TPR आमी ऑलरेडी सबमीट केल्लो आसा ऑलमोस्ट 1000 crore सुमार आनी ताजें मागीर एकदां सँक्शन जालें की टेंडर जातलें आनी एक कंस्ट्रक्शन पिरियड ताजो 2.5 years बी आसतलो. जो नवो ब्रिज येतलो तो 1 किलोमिटर सुमार सकयल येतलो एक्झिस्टींग ब्रिजाच्या सकयल आनी एक 2.5 years धरलें जाल्यार एक 28 म्हळ्यार आमचें तें काम कंप्लीट जातलें. लँड एक्विशन ऑलमोस्ट ताजें जाल्लें आसा. ताजे एवॉर्डूय एप्रूव जाल्लो आसा आनी थोडे जे पळय ओनर्स आहा एफेक्टेड ओनर्स तांकां आमी डिसबर्समेंट कंपेन्सेशन डिसबर्समेंट करतले चालू आनी ह्यातून LA कंप्लीट जातलो आनी शॉर्टली एक बाय 2026 म्हळ्यार आमी एक टेंडर फ्लोट करतले एकदां सँक्शन मेळ्ळें की आनी कॉन्ट्रॅक्टर अपॉयंट करतले. बोरी वायडनींग जातलो काय भायर सरतलो? नाही बोरी जो एक्झिस्टींग रोड आसा पळय ताका पॅरलल रोड नवो काडटा आनी तो पॅरलल रोड आमचे जे बायसेकल आसा बरोबर सर्कल ताचे वयल्यान सुद्दां देंवता आनी तो अरेंजमेंट जवळ जवळ म्हजे म्हायती प्रमाणे 2014-15 आमी केल्लो तोच अरेंजमेंट तांणी घेतला. फक्त त्यांनी ब्रिज घालयला आनी त्या ब्रिजावर प्रॉब्लेम इतलोच जालो लँड एक्विशनाक लागून हायकोर्टान चॅलेंज जालें आनी त्या खातीर इट इज नॉट डिलेड बिकॉज ऑफ आमच्या सरकारा लागून. इट इज डिलेड ओन्ली बिकॉज ऑफ हायकोर्टान तांणी ते लँड एक्विशन आशिल्लें ते त्यांनी चॅलेंज केलें आनी ते म्हाका दिसता मोकळें जाता. ते मोकळें जाले बरोबर हो रस्तो आमचो चालू जातलो. इट इज अरावंड टू 1000 crore. सर आता बोरयेचो पूल जो आसा बोरये पूल सद्या बोरयेच्या पुलाचें काम चलता तें केन्ना कंप्लीट जातलें? बोरये पूल इज व्हेरी स्ट्रॉंग. टायम घेवं नाका तुमी. पयलीं म्हणजे तें काम चल्लां तें जवळ जवळ फुडले 5 वर्सां त्या पुलाक कांयच जायना. ह्या बद्दल दुमत ना कारण इंजिनियर IIT इंजिनियर घेवन तांणी सगळें चॅक केल्लें आसा. आतां फुडें जें काम जातलें तें बेगिनात बेगीन आमचें जातलें. आमचो इरादो आसा जाता तितले बेगीन हें टेंडर करून तें
लोकांक लोकार्पण करपाचें पूण लोकांचें सहकार्य तातूंत जाय कारण ते जे कॅन्टिलिवर ब्रीज आसा पळय ही कॅन्टिलिवर ब्रीज हे खूब 1974 जाल्ले ही जी टॅक्नॉलॉजी आसा ती फूल टॅक्नॉलॉजी अपडेटेड जाल्या तातूंत काळी नदीचो पूल पडलो आमचो मांडवीचो पूल पडलो आनी जुवारीचो पूल जो आसा तो कॅन्टिलिवर आशिल्लो तो वीक जालो आनी त्या खातीर गव्हर्मेंट ऑफ गोवान एक डिसिजन घेतलें की ही जी पद्दत आसा ती बंद करची आनी नवी पद्दत इम्प्लिमेंट करची आनी त्या खातीर हे सगळे नवे ब्रीज येता परत एकदां आमी बांदता सर बोमाची कशी कितें गोवा कांय ना प्रॉब्लेम सगळे प्रॉब्लेम सुटावे जातले इंजिनियर आर वर्किंग ओन इट त्या बद्दल दुमत ना फ्लायओव्हर येतलो काय म्हणटा फ्लायओव्हर बोमा म्हणटा फ्लायओव्हर बोमा सगळो एलिवेटेड करून येतलो हायवे ट्राफीक वयल्यान येतलो आनी जो इंटरनल ट्राफीक ताका सगळे सर्वीस रोड आसतले त्या लोकांनी कितें आवाज बीन करताले बंद आनी सद्याक कितें जें आसा पळय ऑलमोस्ट सगळे इश्यू ऑलमोस्ट सॉर्ट आउट जाल्या आनी जेन्ना जातकीर तेन्ना बरें जातलें सर्वीस रोड आसले आनी मागीर हायवे ट्राफीक कांय इश्यू ना हायवे ट्राफीक वयल्यान वतलो फ्लायओव्हर येतलो वयले फ्लायल्यान वतलो काय देवळान बी काय प्रॉब्लेम देवळाक बी आमी घेवना देवळ बी भायर उरता एक्झिस्टींग वत तेन्ना जो पळय एक्झिस्टींग रोड आसा ताची एजाक सारको तो फ्लायओव्हर येतलो एज आनी सगळो रायट सायडीन येतलो कोणाकूच काय प्रॉब्लेम कांय जावं इश्यू जावपाक ना